29 डिसेंबराक आगशी जाल्ल्या अपघातांत नायक घराब्याचेर दुख्खाची दरड कोसळ्ळी। थार गाडयेन येवन धडक दिल्ल्यान 39 वर्साचो राजेश नाईक हाका जाग्यारूच मरण आयिल्लें। जाल्यार ताचे 3 वर्साचे चली श्रवी हाका जबर दुखापत जाल्ली। 8 दीस आपल्या जिवा खातीर झुजून शेवटाक काल श्रवीन आपलो शेवटचो स्वास घेतलो। जाल्यार ताची आवय रंजना अजून जिवा मरणा खातीर झुजता। तिका अजून शुद्ध आयिल्ली ना आनी आपल्या घोवाक आनी धुवेक मरण आयला हाची लेगीत तिका कांयच कल्पना ना। लग्नाच्या 7 वर्सां उपरांत श्रवी जल्माक आयिल्लें देखून व्हडा खोशयेन हो घराबो ओल्ड गोवा गेल्ली। मात तांच्या खोशयेचो हो दीस शेवटचो आसतलो अशें कोणेंच चिंतूं नाशिल्लें। ह्या आवय बापूय आनी चलये मदीं केन्ना एक बेस बरो संवाद लेगीत जालो ना। मात पयलींच काळान तांचो घात केलो। 2 जीव गेले। थाराचो ड्रायव्हर कसल्या तरी नशेन आशिल्लो असो आरोपूय प्रत्यक्षदर्शी घटना पळयल्ल्या लोकांनी केलो। मात ताचे ब्लड रिपोर्ट्स नेगेटिव्ह कशे आयले असो प्रश्न नायक हांच्या घरची करतात। हे रिपोर्ट्स मॅनिप्युलेट करूं येता। जर कायदो निष्पाप लोकांक न्याय मेळोवन दिवंक शकना जाल्यार जाणी जीव गमयलो तांचें कितें असो प्रश्न सद्याक लोकांक उपसता।